2019तल्या मोदी अब्रू लुकसाणीचे केशींत राहुल गांधी दोशी. सुरत कोर्टाच्या ऑर्दी उपरांत लोकसभेच्या सभापतीन राहुलाची वायनाडची खासदारकी रद्द केली. कायद्या प्रमाण राहुल गांधी आतां फुडलीं 8 वर्सां वेंचणूक लडोवंक शकना. खबर पातळ्ळी आनी देशभरांतले काँग्रेस फुडारी आनी कार्यकर्ते चाळवले. हो खंय लोकशायेचो खून. राहुल जी को डिस्क्वालीफाई करने के लिए सारे प्रयास किए और सच बोलने वालों को लोकतंत्र के उसूलों के अनुसार और संविधान के तहत और उसकी रक्षा के लिए और जनता के हकूक के लिए लड़ने वालों का मुंह बंद करने के लिए उनको सदन से बाहर डाला गया है. ये ऐसा एक परसेप्शन बना रहे हैं कि राहुल जी बैकवर्ड क्लास के खिलाफ बोले और राहुल जी जो सच्चाई देश के सामने रखना चाहते थे और रख रहे हैं, वो उनको जच रहा नहीं. काँग्रेस कोर्टाच्या ऑर्दी आड धरणे करता. लोकशाय न्ही, राहुल बचाव चल्ला म्हूण गोंय बीजेपीचो तोमणो. जाल्यार काँग्रेस पार्टी आनी विपक्षी दल प्रोटेस्टाची भाशा उलयता. आतां प्रोटेस्ट कितें उलयता, कितें चल्लां? It is an order of the court of competent jurisdiction, and against an order of the court, Congress is talking the language of protest. So first of all, Congress must learn to respect judiciary. आज जे ते उलयताले की democracy is in danger. Bureau report, Prudent.